सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. प्रेज द लॉर्ड. विशमगचनो आयचो दीस एक आशीर्वाद आसो आनी बेसांव आसो. तसो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आमी आराम करया. उतार सकाळच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटा एक बो अपुरबायचे उतार देवाचे जिवे उतार ते उतार आज आमच्या मोतींत आमी कांसून दवरया आमच्या काळजांत जागोवन दवरया. उतार म्हणटा जॉन चॅप्टर 15:7 जुवां प्रमाणे शुभवार्तांत 22:15-7 म्हणटा तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागशात तुमकां तें मेळटलें. तुमकां तें मेळटलें. तुमकां तें मेळटलें. तुमकां तें मेळटलें. कितेंय तुमी मागा तें तुमकां मेळटलें. बट तुमी म्हजे थंय रावूंक जाय. धांवा नाकात रावा. आज फळ धांवा नाकात रावा. मेळटा म्हणशे रावा. मेळोंक आनी रावा. आयच्या दिसा ह्या मंगळाराच्या दिसा उतर आमकां भोव अपुरबायन म्हणटा आमकां पण तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार म्हजी उतरां तुमचे भितर रावोंक जाय. तुमचे भितर क्रियात्मक जावंक जाय. तुमचे भितर काम करूंक जाय. म्हजी उतरां तुमचे भितर रावती जाल्यार म्हळ्यार स्वयं देव तुमच्या भितर वस्ती करता. त्या खातीर साम पावल आमकां भोव अपुरबायन म्हणटा पयल्या कोरिंथरांत 3:16 वळींत तूं देवाचें मंदीर. तूं रागाचें मंदीर न्ही. बेबतेपणाचें मंदीर न्ही. मोसराचें मंदीर न्ही. तूं देवाचें मंदीर. देवाचो आत्मो जर सर्ग आनी संवसार आसल्या देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्ती करता. तुवें सिंपल न्ही. आज मंगळो आराम करता आसतना तुवें पांय दवरली भूंय ती तुजी जावंक जाय. जशवांत अपुरबायन देव म्हणटा मोयचे सवे कसो आसलो जशमा हांव तशेंच तुज्या सांगाता आसा. आज तूं खंयच्याय भुंयचेर पांय दवरताय ती भूंय हांव आशिर्वादीत करता. हांव आशिर्वादीत करता. कित्याक हांव तुजो देव जावन आसा. म्हज्या मगजचे न्हू देव पक्षपाती न्ही. देव विस्वासी म्हूण उडास दवरा. देव हर एक घडी विस्वासी मागले दितलो देव. आमी
ताच्या सांगाता रावल्यात गी, ताच्या सांगता वेळ खर्चिला गी, तांच्या सांगता एक जाऊन रावला गी, आमच्या काळीच ताका दिला गी, ताच्या लागी भासाभास केला उलयला गी ना. आमचे लागी संवसार कितले उशे उलोवंक टायम आसा, वेळ आसा. आमी कश्ट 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 म्हणून संवसार आमी शेअर करता, संवसाराक आमी सांगता म्हज्या घरा हे प्रॉब्लम्स, म्हज्या घरा ते प्रॉब्लम, म्हजो पूत आयकना, म्हजे धूव आयकना, सैरीक मेळना, काम मेळना, वीज जाना, पयशाची समस्या आसा, रीण आसा, सगळें म्हणटा. केदाळ रे तुजे मागणें आयकोनच्या देवा लागीं तूं बसून उलयलाय गी. आज अपुर्वेचे उतार आमकां म्हणटा की पळय आमच्या मोगाचे न्हू, तुमी मुचे ते रावात. आज तुमी मुचे ते रावा. आज तूं मुचे ते रावते जाल्यार जे कितेंय तूं मागते तें तुका मेळटलें. सुम्या सवय रावचें म्हणल्यार आमी खोट्या आत्म्यांतल्यान सुटका सोडून घेवचे. ह्या संवसाराचो अनेक आत्मो आसा, आमकां फूट जावन दिवचो आत्मो, आमकां फसोवचो आत्मो, अननेसेसरी केस घालूचो आत्मो, भाव भयल्या मदीं दुस्मान काय घालूचो आत्मो, आशेद्वारी हेराची भितर घाले शिकोवच्यो आत्मो, ताच्या उतराक कान दिनाकात. तुम्ही मुझे ते रावशात जाल्यार, मुझे ते एक जावन रावशात जाल्यार, एक फांटो कसो एक रुका चिपकोन आसल्यार मात्र तो फोड दिवंक शकता, फोड दिवंक शकता. ना जाल्यार ते कसतान पडलो वय जाल्यार, कुडके लांबलो वय जाल्यार तांकां तो फळ मेळना. म्हज्या मोगाचे न्हू, त्या खातीर जेजू म्हणटा की कसो एक फांटो एक रुका चिपकोन रावता, तशेंच तुमी म्हाका चिपकोन रावा म्हणल्यार पातका पाठ करा. कोण फसयते आसा, कोण तुका आज पुसलयते आसा, ताच्या बुलोवण्याक कान दिनाका. आज देवाच्या उतराक कान दी. देवाच्या उतरा प्रमाणे जिये. देवाचे उतार तुज्या जिवितान क्रियात्मक जातले आनी तुज्या सगळ्या कश्टांतल्यान तुका सुटका लाभयतले. म्हणटा की पळया, तुमी म्हजे ते रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्ले, तुमकां जाय जाल्ले कितेंय तुमी मागशात ते तुमकां मेळटलें. आमकां जाय कितें, कितें आमकां जाय, कितें आमी मागूंक जाय. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हजे जे कितें मागशात ते तुमकां मेळटा. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7 मागात तुमी घेतल्यात. जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हणटा की आज प्रत्येक तरां तूं म्हाका उलो मारतना हांव तुजें मागणें आयकतलो आनी गुप्ती संगती हांव तुका कळीत करतलो. गुप्ती संगती. त्या खातीर आज म्हजे लागीं तूं राव, म्हज्या सांगाता तूं रावशी जाल्यार तुका कितेंय गरज आसा हांव दितां. कशें बरी वस्तू हांव तुका दितां, पाड वस्तू हांव तुका दिना. जांफ्रो एक 4 म्हयने लेट जातले, वेट कर, थांबा नासतना माग, थांबा नासतना माग. जांफ्रो आज तुका विजाना, कंटिन्यू मागतें आसाय, 3 to 4 आराधनान भाग घेवन आसाय, वेट कर. बरो एम्प्लॉयर म्हणजे मोगाचें एक घडीत तुमकां सांगता. फाटल्या 6 म्हयन्या पयले एका भयणीक विजा नासली आनी तिजी वर्सां मुक्त जाली आनी तिणें एप्लाय केली. थोडे एम्प्लॉयर म्हणलें, एका एम्प्लॉयरान सांगलें की हांव तुका डेफिनेटली विजा मान दिता, डेफिनेटली विजा मान दिता. आनी विजा मान दिलें, पातयेवन रावली, ताच्या घरा काम केलें, ताच्या घरा काम केलें. लास्ट एक दीस भायर वयता आसतना इमिग्रेशन दन सोडलें आनी पासपोर्ट विजा ना. खंय काम करते, सो मनशाले काम करता. आनी इमिग्रेशन म्हणून फोन लायले आनी तो एम्प्लॉयर म्हणा लागलो की हांव तिका वळखना, हांव तिका वळखना, ती येता थोडे हेल्पाक, हांव तिका पयशे दिता, हांव तिका वळखना. सडनली इमिग्रेशन म्हणा लागलो की तो व्यक्ती तुका वळखना, तुज्या पासपोर्टात 2 म्हयने तो विजा ना. ही भयण म्हणा लागली, पळय हांव सतान काम करना त्या सुवातेर. ताणें विजा दिता म्हणल्या कारणा खातीर हांव काम करनासा, कित्याक म्हाका कश्ट आसा. हांव हर एक दीस म्हज्या देवा लागीं मागून आसा की देवा म्हजी विजा बेगी जावनी म्हणून. म्हाका कळीत ना तुमच्या ताणें कितें म्हणलां म्हणून. तुमकां जाता जाल्यार म्हाका एक चान्स दिया, हांव विजा मान घेता. तसो देव तुमकां बोध दिवं दी. एकच ती उतार म्हणून लागली इंग्लिशान. ते इमिग्रेशन कितें ह्या भयणीचें सत म्हण कळलें की ओके ताच्या घर आनी काम करिनाका, तूं दुसऱ्या कडेन वच आनी थंय विजा मेळ्ळ्यार क्विकली तुजो विजा मान घे. म्हज्या मोगाचें न्हू, 2-2.5 म्हयने तिणें थंय काम केलें विजा खातीर. पळया जेन्ना इमिग्रेशन धरलें तिच्या बऱ्याक पडलें. तिका
तिका करेक्ट कळलें की हो व्यक्ती म्हाका चीट करता. तिणें क्विकली तिणें दुसऱ्या कडेन सोदूंक सुरू केलें. 3 दिसा दुसरो एम्प्लॉयर तिका मेळ्ळो. त्या एम्प्लॉयरान 2 म्हयन्या भितर तिका विजा मान दिली. ती भयण म्हणा लागली की ब्रदर देव वर्तो, देव विस्वासी. केदारी आमकां थोडे कश्ट येतात. आमची अडचणी जेन्ना इमिग्रेशन धरल्या वेळार ती म्हणा लागली की देवा हांव सदांच तुका उलो मारता, 3 जावन 4 सदांच आराधना पळयता, सदांच तुजें उतर रिपीट करता मागता आसा. इमिग्रेशन हातांत तुवें घालें न्ही गी म्हाका. प्लीज सोम्या तूंच म्हाका वाट दाखय. देव विस्वासी. मनशांनी फसोवंक फुरो, मनशान तूं चीट करूंक फुरो, मनशान तुजो फायदो करूंक फुरो, मनशांनी फाटल्यान तो घात करूंक पुरो. पळया हे व्यक्तीन ह्या भयणीक घात करचें म्हूण चिंतलें, फाटल्यान फसयचें म्हूण चिंतलें. देवान तिका फसोवंक दिवना. त्याच इमिग्रेशनच्या तोंडांतल्यान तो इमिग्रेशन वालो म्हणालो आनी ताच्या लागीं तूं कामाक वचनाका, तो तुका फसयते आसा, तुजो फायदो कोलते आसा. तूं दुसऱ्या कडेन पळय विजा आनी तुका विजा मेळटली आनी विजा मान घे. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, देव आमकां अवकाश दिता, देव समस्या आमकां राखता, देव आमच्या कश्टांत आसा. त्या खातीर पळया साम चॅप्टर 9 वर्स 18 आमी जायते पटी वाचता ते उतार. साम चॅप्टर 9 वर्स 18 बो आपुरम्यान आमकां म्हणटा की पळय साम चॅप्टर 9 वर्स 18 हर एक घडी आमकां देवाचे उतार म्हणटा की तो घरचे वता केदीस सांजसोयना. पळय साम चॅप्टर 9 वर्स 18 कित्याक घरचे वता तो सासनाक विसारना, दुबळ्या धाकटाचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. दुबळ्या धाकटाचो बरवसो आज आमच्या दुबळ्या भावार्थांत त्या सोम्याक उलो मारा. भावार्थान रावा, भावार्थ रावा. सोम्या सवय आमी रावया. त्या खातीर आमकां परतो म्हणटा फिलिपिकाराच्या पत्रांत 24:6 म्हणटा की कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. ह्या मंगळारच्या दिसा मात्र न्ही, केदारी खंत हुस्को धरी नाकात. तुका रसलो देव तुज्या सांगात आसा, तुका रसलो देव तुका आदार दिते आसा, तुका रसलो देव तुज्या हाताक घट्ट धरून चलयते आसा. बरोसो आज त्या सोम्याचे दवर. तुज्या अस्कत भावार्थ आज घट करूंक सुरू कर. थंय तूं सुटका आनी सडवण जोडून घेते. पळय म्हज्या मोगाचेर फिलिपिकाराच्या पत्रांत 24:4 म्हणटा की कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मना देवाक कळीत कर, देवाक कळीत कर. ह्या बडी इमिग्रेशन धरल्या तक्षण तिणें देवाक कळीत केलें. सोम्या कित्याक अशें जालें? सडनली देव तिच्या आदारा केलो. श्रद्धक मेशक अबेदेनो उज्यांतल्या पासान तो राखलो देव ह्या भयणीच्या कुमक्याक आयलो. सेम देव आज तुज्या कुमक्याक येतलोच. ताचेर पात्येणी दवर, ताच्या सांगाता राव. संवसारा सांगाता न्ही, संवसारी गमत के कुशल के मनशा सांगाता न्ही. त्या सुम्या सांगता थोडो वेळ घस कर. त्या सुम्या सांगता एक जावन राव. तुजी भावार्थाची पाळा ताच्या मोगात आज वसोंक जाय. कशें एक रूख न्हंयच्या तडीर आसली ताची पाळा उदका लागीं आसात गे, तशेंच आमच्या जिविताची पाळा सुम्याच्या मोगात एक जावन आसूंक जाय. खंडीत जावन आमी सुखची ना, भावची ना. आज तशें आसतें वयसलां खंडीत जावन आमी सुखची ना, खंतीन बुडची ना. भावार्थान जिवे उरतले. एक घडी भर आमचे दोळे धांपया. ह्या गायनान भाग घेता आसतना आमकां आमी सोम्याच्या हातांत समर्पीत करून माग्या सोम्याची अगणित काकूत आमचे देवचे त्या देवा अर्घा दिवया. वाकण्या दिनवासिया हांगा आसली 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. मुखाळिष्टा जेजू वंदितां तुका, सडवणदारा जेजू वंदितां तुका. कालत्या बोळ्या जेजू वंदितां तुका. बोऱ्या गोळ्या जेजू वंदितां तुका. मोगाळिष्टा जेजू वंदितां तुका. सडवणदारा जेजू वंदितां तुका. खालत्या बोळ्या जेजू
वंदीत हांव तुका बऱ्या गोड्या जेजू वंदीत हांव तुका गोळी बरो तूं आमचो शेळयांक मोगान बसो पासो सरो लाभोचो नितळ उदका सरशी शाबीत आमकां पावसो जेजू सोमी आमचो गोळी बरो तूं आमचो शेळयांक मोगान बसो पासो सरो लाभोचो नितळ उदका सरशी शाबीत आमकां पावसो जेजू सोमी आमचो मोगाळिश्टा जेजू वंदीत हांव तुका सोडवणारा जेजू वंदीत हांव तुका खालत्या बोळ्या जेजू वंदीत हांव तुका बऱ्या गोड्या जेजू वंदीत हांव तुका हांव मेलविन उलयतां दिल्लींत न्हू हांवें कॅनडाक विजाक ट्राय केल्लें आनी ब्रदर प्रकाशाक सांगलें म्हजे पासत मागोवंक आनी थंय म्हाका ब्रदर प्रकाशान देवाचें उतर दिलें आनी तें हांवें सदांच रिपीट करता सगळे म्हजे कामां 1 म्हयन्या भितर बरें करून जावन विजीट विजा येवन आनी हांव बरें करून आज कॅनडा पावला त्या पासत हांव देवाक आर्गां दितां आर्गां तुका समें दिचो उगड्याक तुका समें दिचो नामान तुका समें दिचो तशेंच म्हजे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरो करूं म्हणून मागता हांव आंधेरीतावन उलयतां म्हजे 3 तेस्तामनी दिवंक अपेक्षिता पयली तेस्तामनी जावन आसा म्हज्या मिसेसाक 2 म्हयन्या पयले कठीण ताप शेळ खोंकली आनी बॉडी पेन आसली हांवें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक पिटिशन बरोवन गेलें ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें तें आमी रिपीट करनासले हांव तेजी शेळ खोंकली पाट दूख सगळें बरें जालां देवाक हांव देवा अर्गां दितां तशेंच म्हजी दुसरी जावन आसा म्हाका युरिनाचें इन्फेक्शन जाल्लें तें स्कीन इन्फेक्शन जावन हर एका म्हयन्यांत म्हाका एंटीबायोटीक आनी घेवचें पडटलें तें एंटीबायोटीक आनी गेले उपरांत परतून रिस्टार्ट जातलें ताका पिटिशन बरोवन घालें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी हांव सदांच रिपीट करतलों देवाच्या बेसावन आतां मस्त बरें आसा तशेंच म्हजें तिसरी तेस्तामनी जावन आसा दोळ्यांत म्हजे रायट दोळ्यांचें कॅटरेक्ट ऑपरेशनाक पिटिशन बरोवन गेलें तें देवाच्या दयान बऱ्या तरेन ऑपरेशन जालें आतां हांव मस्त बरो आसा ताका हांव दुनिया देवाक आर्गां दितां म्हाका ताणें केल्या सर उपकारा पासत तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक देवाचें भरपूर आशिर्वाद मेळून म्हणून हांव मागतां आर्गां तुका जेजू महिमा तुका जेजू अवलाप तुका जेजू थँक्यू लॉर्ड प्रत्येक तरा म्हज्या मगाचे न्हू हे सकाळचे Psalm 121 सांगात उचाऱ्याने म्हणा पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां तसो देव वळी 8 म्हणटा की तो भायर भितर सरतना तो तुका राखता आज बावरतान कितेंय मागताय ते तुका मेळटलें श्रद्धक मेशक अबेदेनगोक ते उच्चांतल्यान त्या देवान राखून निवारला वयर जाला तांचे एकच एक लव केस हुलपोना जाल्यार सेम देव आज तुझ्या सांगाता आसा सांगाता म्हणी आमी पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां खंयतावन येता म्हजो आधार सर्वेस्परातावन येता म्हजो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरो दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायेलो राखणो निदानाचे मेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ म्हज्या मोगाचे न्हू
हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया आनी आमी बावरतान घट रावया त्या सुमेचे सकत अनुभव करया. My name is Reena from UAE. I have 2 testimonies. Here is my first testimony. My previous employer, they had not paid my salary and settlement and not responding me to my calls nor emails. I put my petition to Brother Prakash. He gave me the word of God. Psalms 46:1. God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Psalm 40:13. Be pleased to save me, Lord. Come quickly, Lord, to help me. I prayed continuously, and after a month my employer called and told me that they will settle my dues, and they cleared all my dues within 6 months. My second testimony, my dad is diabetic, and his sugar was too high, and due to that he had urine infection and had to undergo surgery. At the time I had requested for prayers to Brother Prakash, and he gave me the word of God. Psalms 32. Lord my God, I called to you for help, and you healed me. And Psalm 121:7, the Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. Me and my family prayed this every day. My dad's operation was done successfully, and sugar level was in control. I thank Almighty God for all the favors and blessings we received, and pray for Brother Prakash and his team for blessing for all the efforts that they take for God's services. Thank you. Praise the Lord. Thank you Jesus. Praise you Jesus. हांव कुवेतान उलयतां. हांवें एक काम मेळच्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी रिपीट करनासल्ल्या. आनी ह्या आदल्या म्हयन्यांत म्हाका तें काम अप्रूव जालें आनी हांव आतां नव्या कामाक जॉयन जाल्यां. देवाक सांग करता. म्हजें आनी एक टेस्टिमनी. म्हज्या काजिनाक कुवेत येवंक जाय आसलें. आमी विजा मेळच्या खातीर मागोवन आसल्या. म्हज्या फ्रेंड्सा कडेन विचारनासलें. एक दीस म्हाका कॉल आयलें की फ्रेंडान एका अशें विशेश हॉटेलांत विजा आसा म्हणून. जेजून ती आमचें मागणें आयकलें आनी त्या फ्रेंडा मुखांतून विजा मेळचें बरें केलें. आनी तो आतां ह्या कुवेटाक येवन काम करनासा आनी ताचें लायसन्स जावं जारी आसा. देवाक जावं अर्काम. तशेंच म्हजो चेरको धाकटो 4.5 वर्सांचो, तो समाकट बेगीनच उलोवंक ताणें स्टार्ट करून घातलें. आमी मागोवन आसल्या ताका समजून येवंक आनी ताणें बेगीनच उलोवंक. आतां तो मस्त बरेंपण आसा. तो बेगीन उलयता, इस्कॉलाक वता आनी बरें शिकतेत आसा. देवाक जावं अर्काम. सबार आमच्या कुटुंबांत देवान बरेंपण केलां. प्रत्येक जावन अर्गां दिता. म्हज्या देराक ताच्या मांड्यार ब्लड क्लॉट जाल्लें. आमी तक्षण ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज पिटिशन घाली आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागोवन आसल्या आमी सगळीं कुटुंबादारां. ताचें विदीन 2-3 डेजार ताचें ऑपरेशन सक्सेस जालें आनी तो बरो जालो. आतांय तो बरो आसा. टेस्ट करतना पुरो रिपोर्ट नॉर्मल आसा. ही सर देवान आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागल्या सर मागण्या वयर आशिर्वाद वतला आनी आमी मागलें आमकां ताणें फावो केला. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आनी ह्या डिवायन मॅसेजच्या टिमाक हर एकल्यांक देव बरें करूंक आनी तांच्या सर मुखल्या ह्या सुवार्थ्याक आमी सदांच मागोवन आसता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. त्या खातीर देवाचें उतर म्हणटा की आमकां माथ्या प्रमाणे शुभ वार्तांत 23:3 मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 आमकां म्हणटा की देखून सदां तुमी पयले देवाचे रास. ह्या 40 दीस फाल्यां हांव खरेंच सुरू जाता म्हज्या मुखाचे न्हू. सद्या देवाचे रास. देवाचे रास खुशालकाय, समाधान, बरेंपण, आशिर्वादां, एकवटपण, माये मोग. न्हय की आमी कोणूय ह्या करेजमान 40 दीस आमी जायते उपास करता, मास मस्ती सोडटा, सोरो सिगरेट सोडटा. बरें एक ताचे वर्ते एक करूंक आसा. आमकां पेल्याचो मोग करया, एकामेकाचो मोग करया. कोणाच्या विशयांती हे 40 दीस दुस्सा नाका. दुसरें सपोर्ट करा, उत्तेजन दिया ताका बऱ्या कामाक. न्हय की ताका आडपाय दिनाका, ताचे विशीं गुणगुण नाकात. आमी हे सगळे करणं, इवन सोरो सोडणं, सिगरेट सोडणं, उपास करणं, मांस मसली सोडणं. जर आमी दुसऱ्यांची मांसां खाता जाल्यार
दुसऱ्यांची वायट उतरां उलय दुसऱ्यांचे वायट उलयता जाल्यार दुसऱ्यांचें नांवपाड करता जाल्यार दुसऱ्यां सकयल घालता जाल्यार त्या खातीर हे 40 दीस आमी हो प्राचित करूंक जाय. एकामेकाचो मोग करया. कोणीय आसूं दी, कोणें आमकां दुरसालां, कोणें आमकां इन्कार केला, कोणें आमकां वायट केला, तांचे खातीर म्हाका आनी तांचे कडेन संबंद दवरा. 40 दिसांनी तुमी जे कितें मागता देव तुमकां दिता. खंय मोग आसा थंय देव आसा. त्या खातीर मोगान जिवया 40 दीस. आमी प्राचित करया. आमचें चिन्ह आसूं, आमच्या कुडीची दंडोळणी करता आसतना प्राचित करया. खंय राग येता शांत रावा. उसांबळ जायनाका 40 दिसां. घरांत झगडी करनाका 40 दिसां. 40 दिसां तुज्या पुता बऱ्याक उत्तेजन दी. तुज्या बायलेन केल्या बऱ्याक उत्तेजन दी. तुज्या घोवान केल्या बऱ्याक उत्तेजन दी. 40 दीस आमी माया मोगाचो आज संदेश आमी हेरांक दिवया आनी सगळं प्राचित करया. राग सांडच्या खातीर प्राचित करया. मोसोर सांडच्या खातीर प्राचित करया. द्वेश सांडच्या खातीर तसो स्वामी आमकां आदार दिवन आमकां बळ दितलो, घटाय दितलो. एक भाग्यवानपणाची जिबीत जियो, पवित्रपणाची जिबीत जियो. त्या खातीर पयले सुद्दां देवाचे रास आनी ताची खुशी आनी सर वस्तू तो तुमकां दितलो. पयले सुद्दां देवाचे रास आनी ताची येवजण, ताची मांडावळ हे सगळे देव तुका फावो करतलो. एकडे आमचे तळे धांप्या. मोगाड इश्टा जेजू, हे सकाळीच्या वेळा तुजे उतार म्हाका धैर्य दिवं दी, बळ दिवं दी, घटाय दिवं दी. तुजे उतरान म्हाका सकत लापय जेजू. सोम्या आज मागता आमी कितलीं भुरगीं आज पिड्यान आसा सोम्या. ल्हान ल्हान भुरगीं कॅन्सर नाका जाल्ल्या पिड्यान आसा जेजू. ह्या भुरग्यांची काकूत कर. ह्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट लाय. एग्जामीच्या भुरग्यांक शिकले मोतीक उरना, कन्फ्युजन कावच्युनी जावन कंगाल जाता आसा. आमच्या तरणाट्यांक काम ना. आमच्या तरणाट्याचो फुडार कितें म्हूण कळीत ना. कॉलेजींत शिकते आसात, एग्जामीक भियोन आसात, कितें जाता म्हणल्यार तांकां कळीत ना. धन्या तुज्या भुरग्यांचे दया दाखय. तुज्या अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर. पवित्र आत्म्यान तांकां भर. आज रिणांत आसात, कश्टान आसात, इराणान आसात, खंतीन बुडलात. आज कावचिणी बघून आसात, अस्कत काय नासात. मात्र न्हय सुम्या आज कितली भावणी दुका घडोवन आसात. ह्या जण एकल्यांची काकूत कर. आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणेर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, हर एकल्या भावणाचेर तुजी कृपा देवय. तुजे दैवी शक्तीन भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष मांडावळ इकडे ऐकाय आमी प्रत्येक तर फेब्रुवारीच्या 21, 22, 23 म्हणल्यार आज मंगळार, फाल्यां बुधवार आनी ब्रेस्तार सांजे 4 ते 8 वरां विशेष ओपन आउटरीच येया आनी सोम्याची दैवी शक्ती अनुभव करे. 4 ते 8 भुरग्यांक, तरणाट्यांक, पिडेस्तांक एकामेकाक घेवन येया आनी सांगा एकामेकाक. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचें ह्या सबरेस्तरां सांजे 6:30 9:15 वरां पर्यंत ह्या करेजमाचो पयलो ब्रेस्तर सुम्याच्या कुर्सावयली 7 उतरां 6 ब्रेस्तरां हांगा नियाळटल्या आनी पेकोवणेच्या मागण्या येया आनी सुम्याचे सकत आमी अनुभव करया. विनालय रितीर 24, 25 आनी 26, 24, 25, 26 कोणाकी नांवां दिवंक आसतात दिव्येत. फेब्रुवारीच्या 27, 28, मार्च 1 आनी 2 होली फॅमिली कॅथिड्रल कुवेटांत 4 दिसांचे म्हणल्यार वयल्या सोमारा, मंगळारा, बुधवारा, ब्रेस्तारा लास्ट टायमा बरी एकामेकाक सांगा. व्हडा संख्येन येया. करेजमाची पयल्या रितीरेंत तसो जेजू आमचे जिवीत परिवर्तन करून दी आनी ताच्या मोगान तो आमकां भरून दी. सांगा एकामेकाक, भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक घेवन येया आनी थंय त्या स्वता बसां अरेंजमेंट केल्ली आसात. तुमी थंय कॉन्टेक्ट करा. तशेंच म्हज्या मोगाचें मार्चाच्या 2, 3, 4 तारखेर 3 दिसाची विशेष कन्वेन्शन सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट आमच्याच फिरगेचेंत आमचे करेजमाचे आउटरीच जावन आसा. हे करेजमाचे कन्वेन्शन सांजे 6:30 9:15 वरां पर्यंत इंग्लिशान आनी ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. फादर बेंजस थॉमस आसतलो, फादर रॉक मायकल आसतलो, फादर सेबेस्टियन आसतलो, फादर ह्युबर्ट आसतलो आनी हांव आसतलो. एकामेकाक सांगा ह्या ओपन आउटरीचाक जण एकली येया. तशेंच मार्चच्या 3 तारीख फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इव्हांजलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 ते 3 फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस. सांजे 6:30 9:30 वरां पर्यंत बँड्रा इश्टांत आमचे 3 दीस कन्वेन्शन. ते
मार्चच्या 4 तारखेर शनिवारा ठाणे पोखरण म्हणल्यार आवर लेडी ऑफ मर्सी चर्च पोखरण ठाणे सकाळी 8:30 तावन सांजे 4 वरांपर्यंत ओपन आसतलें. त्या सुवातेर सगळीं येया तुमी. एक दिसाचें कन्वेन्शन चुकाय नासतना सोम्याच्या मोगाक आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू सांजेर त्या दीस बँड्रा आसतले. ब्रेस्तारा शुक्रारा शनिवारा 3 दीस भायर आउटरीच आसतले. बँड्राचे 3 दीस कन्वेन्शन आसास. तशेंच मार्चच्या 5 तारखेर आमची रॅली आसा. रॅली सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च खंय फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस आसा थंयच आमच्या सर्वीस टिमाची रॅली 2:30 वरां तावन 5 वरां पर्यंत अर्घ वांकणी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन शिकोवण आनी मिसाचें बलिदान आसतलें. त्या रॅलीक सुखान आसतना येया. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू मार्चच्या 5, 6, 7 सोमार आयतार सोमार मंगळार सेंट लॉरेन्स चर्च ठाणे डिसोजा वाडी सांजे 7 तावन 9 अर्घ वांकणी विशेष आराधन 3 दिसाची रितीर सुखान आसतना येया आनी भाग घेया. मार्चच्या 8 तारखेर बुधवारा होलीचो दीस जावन आसा. आवर लेडी ऑफ नाझरेथ चर्च बैंदर ठाणे 4:30 तावन 9:30 वरां पर्यंत ओपन आउटरीच आसा. त्या खातीर ह्या सगळे मांडवळ्यो हांगा घाल्ले आसात. एकामेकाक पळया, एकामेकाक सांगा. बॉम्बे आसते त्या सुवातेर भाग घेया. कुवेट असते थंय भाग घेया. आनी प्रत्येक पेरमानुरू असते ह्या 3 दीस ह्या कन्वेन्शन भाग घेया आनी तुमी आमच्या खातीर मागा. म्हज्या मागाचे न्हू हर एक दीस आउटरीच आनी कन्वेन्शन आसा. तुमचे मागणे आमकां घाटाय दिता. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव अमिलिया आसा. हांव सुरतकलतून उलयतां आनी म्हाका टेस्टिमनी दिवंक हांव आशेतां. ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान 13 तारखेर हांव मागणें पळोवन जाल्या उपरांत हांव म्हज्या घरा वयताली. पाटी येताना बिल्डिंगाची गेट हांव घालून हाडली. ती गेट सगळी म्हज्या आंगार पडून पांयार पडली. पांयांक मार लागून म्हज्या तकलेक मार लागलो आनी तकलेक 4 स्टिचीस पडले. पूण पांयाक कांय जावंक हाडाक कांय जावंक ना. हांव तशी बरी आसा. देखून जेजूक आर्गां स्तुती होगदाक दिता. तशेंच म्हाका हांव बॉम्बे गेल्ल्या वरी हांव काटल्या वरसून पडलेली. काटल्या वरसून पडल्या उपरांत म्हाका 2 दीस दूख नासली. मागीर म्हाका दूख उठली. हांव भियेली कित्याक म्हाका आंजिओप्लास्ट जाल्लें म्हणून. हांवें चिंतलें परतून घाले गे चेस्टान काले जाला म्हणून हांव परतून टेस्टाक गेली. हांवें इको गेले, ECG गेले, एक्सरे काडले, पुरो जाले. पूण पुरान रिपोर्ट नॉर्मल आयले. डॉक्टर म्हणालो कांय ना, तूं पडल्या वरी तुज्या रिफ्सांक इल्लो मार लागल्या उपरांत मार लागल्याक तुका दुखता म्हणून ताणें थोडी टॅबलेट्स दिले. तशेंच म्हाजी आनी एक टेस्टिमनी आसा. म्हज्या पोटान दूख आयल्या वरी हांव डॉक्टर लागीं गेली. डॉक्टर म्हणालो तुवें इंटोस्कोपी करीचें आनी कॉलोनोस्कोपी करीचें म्हण. हांवें दोनूय केलें. दोनूय केल्या उपरांत म्हजे दोनूय टेस्ट बायोप्सी गेले. बायोप्सी गेल्या उपरांत दोनूय रिपोर्ट आयले तेय नॉर्मल. मागीर परतून डॉक्टर म्हणलेलो CT स्कॅन कर म्हणून. CT स्कॅन पूण केलें. CT स्कॅनान पूण कांय मेळूंक ना. येद्या व्हडल्या सगळें केल्ल्याक जेजूक आर्गां स्तुती होगदाक दिता. महिमा कित्याक जेजून म्हज्या जिवनान भरून बेसांवां दिल्यात. तशेंच म्हज्या घराक बेसांव दिला. I am Dinah from Navi Mumbai. I want to give my testimony. For the past 15 years, we were staying on rented house. We did not have a house of our own. So I sent a petition to Brother Prakash and he gave us the word of God. And we started repeating it daily. And today we are blessed with a good house. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. The second testimony is my daughter and my son were looking out for good jobs. Again, I sent a petition and I got word of God. We were repeating it daily. And today they are both blessed with good jobs. I'm thankful to God for all the favors we have received. Thank you, Jesus. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
First and foremost, I thank the Almighty for showering His mighty blessings upon me and my son. After his 12th, 1 year he had a break. In this break time he was trying for his DNS interview. He gave his entrance test and then they had scheduled his appointment. So he gave twice the interview, but he was not selected. He said, "Mama, I'm fed up. I don't think I will get in Anglo Eastern." Then I put a petition and asked Brother Prakash for Bible verses. They gave me Isaiah 48:17, Psalm 95:7. We repeated those words, and after some time, my son asked me to put a petition for his army city exam. So brother gave us Exodus 14:14, Psalm 94:14. After that, he got his result, and he had a good rank. So the Anglo Eastern had mailed him. Then he mailed the result to them, and they had asked him for an interview in Delhi. He went into Delhi and gave his interview. He was selected. After his selection, on August 29, he joined his institute, Anglo Eastern, and now he's residing over there doing his studies. Thank you, Lord God, for blessing him the same company which he had rejected. It is all God grace. I thank the Almighty and thank Brother Prakash and his team for giving us those words from the Bible. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise the Almighty Father. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हजें नांव लेनिटा आनी हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. हांवें लास्ट म्हजी IELTS एग्जाम दिल्ली. म्हाका जाय आसले स्कोर मेळोन नासले. ह्या फावटी हांवें परतें ट्राय केलें. सेम टायमार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका बायबल वर्स दिल्ले. हांवें म्हजी एग्जाम बूक केली आनी म्हाका एग्जामा दिसा एक मॉड्यूल मस्त कश्ट आहलें. म्हाका हांव कंप्लीट होपलेस जाल्ली. बट हांवें म्हज्या जेजूचेर म्हजें धैर्य सांडून नासलें. हांव कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें आनी हांवें एकच मागूंक स्टार्ट केलें, जेजू तुका असाध्य म्हणल्यार खंयचेंच ना, तूं सगळें करूंक शकताय. आज म्हजें रिजल्ट आयलें आनी म्हाका बरे स्कोर मेळ्ळ्यात. ही एक अजाप जावन आसा. हांव अर्गां दितां, होगळाप दितां, स्तुती करतां म्हज्या जेजूची. थँक यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम. थँक यू जीसस. लव यू जीसस. प्रेज यू जीसस.